माननीय सभापती, स्पीकर सर, एक माझी एक रिक्वेस्ट, म्हापसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा थिंगा सीलिंग पडपाचें लागला. 3 days has happened. Today again it has for the last 3 days. मान्य मुखेलमंत्री धक्केल घालचे थिंगा स्टाफ आनी सगळे मातशें थिंग चोयचें. इट इज बींग फ्लॅशिंग ऑन गांवकारी हेजेर येयलो आहा, फोटो बी येयला. मातशें ते चॅक कर, मातशें सिरियस आहा. लास्ट 3 days इट इज हॅपनिंग. मातशें अश्युरन्स तरी कितें दी. नोटेड. विजय बाब, काल तुम्ही एक रुलींग दिला आणि रुलिंगाचे प्रमाणे 24 वरांनी म्हजे कडच्यान तुम्ही एक एक्सपेक्टेशन दवरला तें क्लियर करपाक हांव हांगा उबो रावलो. स्पीकर सर, एट द आउटसेट हांव सांगूंक सोदतां की लोकशाहीक ह्या सभाघराक आनी तुमकां आय होल्ड यू इन द हायेस्ट रिस्पेक्ट. आय हॅव द हायेस्ट रिगार्ड्स फॉर डेमोक्रेसी, दीस हाऊस एंड द चेअर. हांव 14 वर्सां आमदार आसा. आज 14 वर्सां म्हाका जाल्लीं आहा. हांव ओपोजिशनानूय आशिल्लो, मंत्री म्हणून आशिल्लो, एक टायमार डेप्युटी चीफ मिनिस्टरूय म्हणून आशिल्लो. म्हणटकर ह्या सभाघराच्या महत्व आणि सिरियसनेस ऑफ द ड्युटीज ऑफ द हाऊस that are conducted while in session हे म्हाका पूर्ण जाणीव आसा. Speaker sir, today I am accused of disrupting the business of the session based on an alleged inquiry which unfortunately has been held behind my back. Speaker sir, एक फंडामेंटल प्रिंसिपल कायद्याचो आसा की कोणाकूच कंडेम करतना अनहर्ड कंडेम करूंक जायना. म्हळ्यार प्रिंसिपल ऑफ नॅचरल जस्टिस that flows from Article 14 of the Constitution of India is one of the most cherished virtues. Speaker sir, I have a right to explain before being held responsible, liable for anything arising out of an unfortunate event which happened on the first day of the session, that is the 6th of March 2026. Inquiry conducted behind my back is only suggestive of the fact that passes were issued by my staff. I don't deny this at all. Speaker sir, however, conclusion arrived is wholly uncalled for and unwarranted. हांव एक लोकप्रतिनिधी आणि स्पीकर सर, फक्त म्हजे मतदारसंघाचे जशें न्ही, पूण सगळे गोंयच्या लोकांच्यो ग्रीवन्सीज आयकप आनी त्यो रिजॉल्व करपाक अटेम्प्ट करप हें म्हजें कर्तव्य जाता. म्हाका लोकांक हावजान येवपाक आनी सेशन अटेंड करपाक पास इश्यू करप होय आमकां एक हक्क तुमी दिल्लो आसा. Exercise of this right cannot be faulted upon, Speaker sir. The rules of business of this house neither frowns on such issuance nor holds the issuer responsible for the subsequent conduct of the invitees while attending the proceedings. हांवें पास इश्यू केल्ले, आतां पास इश्यू केल्ले लोक कशे वागतले हाची रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव घेवंक शकना. ओ ही घेवची अशें हे हाऊस रुल्स सांगनात. स्पीकर सर, I would like to clarify that I did not foresee any disruptive action that would take place. I had no knowledge of the intention of those people when they requested me for the passes. Speaker sir, inquiry conducted by the chair does not suggest that I instigated this. In today's day and age, we politicians can always be a victim of conspiracy to tarnish our image. स्पीकर सर, म्हाका जर तो गोंधळ करपाचो आशिल्लो जाल्यार हांव म्हज्या नांवान पास दिवपाचो, वो हांव पास दिवन तातूंत कल्पेबल जावपाचो, तितली तरी तुमी म्हाका तकली आसा, बोर्ड आसा म्हणून मुखेलमंत्री मानतलो आनीक म्हाका दिसता तुमी मानतले. आय वूड नॉट लीव अ ट्रेल ऑफ गिल्ट. तितले तरी म्हाका तुमी क्रेडीट करून दिवंक जाय. आनी एक कन्सेप्ट आहा स्पीकर सर, हांव एक लॉ शिकपाक लागिल्लो, हांवें कंप्लीट केलें ना लॉ. हांव स्टुडंट पॉलिटिक्साक पडलो आनी मागीर राजकारणान आयलो. एक मेन्स रिया म्हणटा तो कन्सेप्ट आहा इन क्रिमिनल लॉ. मेन्स रिया म्हणल्यार कितें की द एक्शन एंड द इंटेंशन. एक्शन आहा दॅट आय हॅव इश्यूड पासीस. वॉट इज द इंटेंशन? इंटेंशन जर आशिल्लें जाल्यार हांव तें पासूच इश्यू करनाशिल्लो. सो तुमकांय हें खबर आसतलें. बट रिगार्डलेस ऑफ माय इंटेंशन्स, if it has contributed to an environment that disrespects the integrity, dignity of the chair and of the house, I fully own up to this morally.
I will take moral responsibility and express my unconditional apology as you desire and regret for the same. However, Speaker sir, as a responsible member of the House, I would like to suggest an amendment. आता कितें जाता कोणे हावजाक पास कोणाक इश्यू केलो पास इश्यू करप हो आमचो हक्क जाता पूण ताका भितर अलाव करप ना हे तुमचो रायट आसा आता ते कशे वागतले ही गॅरंटी जर आमी दिवची पडली जाल्यार आमी हे हाऊस रुल्स एमेंड करपाक हाजेर डिस्कशन करचें पडटलें सो वी वील हॅव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पीपल हूम वी आर इश्यूइंग द पास ऑल्सो सो हे अशें जर तुमकां करूंक जाय जाल्यार ताजेरूय डिस्कशन जावचें बट इन द मीन टायम तुमकां जें कितें जाय तें हांवें दिल्लें आहा आनी कितें जाय जाल्यार तुमी सांगचें थँक्यू स्पीकर सर आम्ही फुडलो विषय घेऊया लक्षवेधी सूचना सर्वश्री विजय सरदेसाय कार्लोस पेरेरा क्रूज सिल्वा आणि बंदर कप्तान मंत्र्याचे लक्ष ओडचें Speaker sir, attention of the House is drawn as regards the people of Goa over the depiction of extensive port limits within village areas in the Coastal Zone Management Plan CZMP 2019 as large stretches of rivers and riverbanks traditionally used by local communities, fishermen and riparian villages now appear to fall within port jurisdiction, creating widespread apprehension that such demarcations could gradually erode the customary rights of Goans over their rivers, restrict traditional access and livelihoods, and open the door for external authorities or commercial interests to exercise greater control over our waterways, and therefore the government may clarify the basis on which these port limits have been shown and the safeguards in place to protect the rights of local communities. Speaker sir, the para 6 of the CRZ notification 2019 provides that the coastal states shall revise or update the respective coastal zone management plan framed under CRZ notification 2011. The CRZ notification 2011 at para 8, 3A, 1 provides NDZ shall not be applicable in such areas falling within the notified port limits. Therefore, the National Center for the Sustainable Coastal Management, while preparing the CZMP 2011, sought the details of the port limits to be depicted on the CZMP 2011. The Department of the Environment and Climate Change sought the details of the notified minor port limits for the captain of the port and the major port limits from the Marmagua Port Authority, and same were deposited on the draft CZMP 2011. However, during the public consultation of the CZMP 2011, there was a demand from the public for the removal of the port limit from the CZMP 2011. MAPS and the state government has agreed for the same. CZMP 2019 has been forwarded to the department authorities of the state government, including COP, for there is slightly correction, which is including COP, interdepartmental consultation. However, the same is had to be placed in the public domain for the public consultation. The state government will take the appropriate decision based on the objection and suggestion raised during the public consultation of the CZMP 2019. Speaker sir, आज गोंयांत आनी गोंयचे गांवांनी एक भंय जाला की आमचो जो आत्मो आहा आमच्या राज्याचो आत्मो म्हणल्यार आमच्यो नदयो ह्योच आमी शेणटात काय कितें अशें असो एक प्रश्न पडला. स्पीकर सर, फॉर जनरेशन्स द मांडवी, जुवारी, साल and Shapora have been our lifelines. They are just not mere waterways. They are the source of our bread, the guardians of our khazans and the heart of our identity. पुढून आज स्पीकर सर एक सिस्टमॅटिक इरोजन ऑफ कंट्रोल ह्या उदकाचो जावपाक लागला. सिक्वेन्स कशें जालें हे पयलीं सुरवात जाली 2016 विथ द नॅशनल वॉटरवेज एक्ट, जे 6 नदयो आमच्यो नॅशनलायज केल्यो. आनीक हो पयलो डॉमिनो असो म्हणूं येता सागरमाला प्रोग्रामाचो. आमकां सांगलें की हें डिव्हलपमेंटा खातीर आशिल्लें, पूण सगळ्या गोंयकारांक आतां खबर आहा की हें डिव्हलपमेंट न्ही, हें कोळशा खातीर आशिल्लें.
हे आमी पळयलें ओसोल्ड्या आनी शेळवण गेले म्हयन्याक फेब्रुवारी 2026. Despite fierce local opposition, we saw attempts to operationalize coal handling jetties under the guise of cargo platforms. Speaker sir, काबराल जो सरकाराक सदां सपोर्ट करतालो तो पसून लोकां बरोबर प्रोटेस्टाक दिश्टी पडलो आनी आतां थंय कितें तरी मातसो फटफटता. स्पीकर सर, कुडचड्याचे आनी ओसोल्ड्याचे लोक पणजे आयले. They weren't protesting a project, they were fighting for the air they breathe and the water they fish in. Speaker sir, एक बेतूल पोर्टाचो गोस्ट आहा. सगळ्यात मोस्ट अलार्मिंग डेव्हलपमेंट म्हणते अशें आहा is the resurrection of this Betul port project. Speaker sir, November 2025 on Marmugao Port Authority public memory bypass करून budgetary quotations invite केली to revive this proposal. Union Ministry एकदा सांगिल्लें की हो project scrap जालो म्हणून. Yet the new brief specifically orders a study for rail and road connectivity from Betul to the national highway. हे कित्या खातीर? रेल आनी रोड कनेक्टिविटी फ्रॉम बेतूल टू नॅशनल हायवे कित्या खातीर? नुस्तें व्हरपाक? यू डोंट नीड अ रेल्वे लायन फॉर द बल्क मुवमेंट ऑफ बेसिकली हे कोल आनी बॉक्सायट. स्पीकर सर, हो प्रोजेक्ट poses an existential threat to the river-Sahel ecosystem and the pristine tourism belt of Kavelosi and Mobor. Speaker sir, mapping conspiracy ही दुसरी आयली. CZMP and port limits. आम्ही जर CZMP 2019 पळयलो जाल्यार बॅकडोर एंट्री स्ट्रॅटेजी ही सारकी हाजेर कसलोच डावट ना. कारमोणा विलेज जंय आमचो मानादीक आमदार वेन्झी विएगस रावता, or the village has been shown within the port limits. Speaker sir, these limits are now extending up to the village health center. म्हळ्यार फाल्यां वेन्झी पसून घर रिपेर करतलो जाल्यार तारी मर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी फुडें वचचें पडटलें. ही परिस्थिती ताजी आहा अशें हांवें आयकलां. तो उलयतकर तो सांगतलो तुमकां. स्पीकर सर, सरकार कितें म्हणटा ताका मॅपिंग एरर म्हणून. हांव म्हणटा ताका ज्युरिस्डिक्शनल लँड ग्रॅब or basically land grab. You are placing villages inside port limits. In other words, you are stripping the local panchayats of their authorities. आणि MPA नो डेव्हलपमेंट झोन मुखेलमंत्र्यान आतां रिप्लायान सांगलां की तांकां NDZ लागना आनी इंडस्ट्रियल इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदपाक तांकां परमिशन मेळटा. म्हणल्यार रेजिडेन्शियल आनी इको सेन्सिटीव एरियांनी हें इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां बांदपाक आमी परमिशन दिता हें करून. स्पीकर सर, आतां एक इल्युजन रिक्लेम कंट्रोल ओवर रिवर्स. सरकारान सांगलां कितें की एक MOU जाला इनलँड वॉटरवेज ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया बरोबर आनी हो MOUचे खातीर वी विल बी एबल टू रिक्लेम कंट्रोल ओवर अवर रिवर्स म्हणून. स्पीकर सर, दिस इज अ लीगल फॅलसी. MOU म्हणतो एक टेम्पररी मॅनेजमेंट एग्रीमेंट. लॉ कायदो हातून बदलूंक शकना. As long as the names of the Goan rivers remain in the schedule of the National Waterways Act, the central government holds the ultimate title. We have not reclaimed control of our rivers back. We have merely been hired to manage them for someone else's profit. आता local benefit ही आजी मीथ पळय कशी आमी एक्सपोज करतात. स्पीकर सर, सगळे म्हणटात की हो आणि सरकार चड करून सांगता की सागरमाला म्हणतो इज इन द इंटरेस्ट ऑफ गोवन्स आणि इट विल बूस्ट टुरिझम थ्रू क्रूज टर्मिनल्स अँड पॅसेंजर जेटीज. पूण एक फॅक्च्युअल एनालिसीस केली जाल्यार हाजें कंप्लीट दुसऱ्याच दिसता. स्पीकर सर, 24,000 कोटी रुपयाचे प्रोजेक्ट्स एडवान्स केल्ले आहात. हातून लायन्स शेअर म्हणटा तो बल्क कार्गो बर्ड्स हातून वता, म्हणल्यार बेसिकली कोल अँड आयर्न ओर आणि पोर्ट कनेक्टिविटी. पोर्ट कनेक्टिविटी म्हळ्यार कितें? हायवे अँड रेल्वे एक्सपान्शन. दीज डू नॉट सर्व द लोकल गोवन कम्युटर. दे सर्व मेनली ओनली एज अ लॉजिस्टिक्स फॉर मल्टीनॅशनल कॉंग्लोमरेट्स. स्पीकर सर, कम्युनिटी इनिशिएटिव्ह म्हणून जे आहा, कोस्टल कम्युनिटी डेव्हलपमेंट पिलर म्हणून आहा ऑफ सागरमाला. दीस प्रॉमिसीस स्किल डेव्हलपमेंट फॉर लोकल्स. हें फक्त पेपराचेर आहा आनी कांयच हातून जावंक ना. There is not a single large-scale operational project under Sagarmala that has significantly increased the income of the Goan traditional fishing community or the local youth. Speaker sir,
आमच्यो नद्यो ज्यो आमच्यो आसूंक जाय दे आर बींग डिलीटेड बिकॉज ऑफ द नॅशनल वॉटरवेज एक्ट. वी कॅनॉट प्रोटेक्ट अवर खाजन लँड्स, our shell fishing communities, our tourism industries with only MOUs and verbal promises. ताजे खातीर हांव स्पीकर सर मागता की that the house takes a decisive stand. One, we should pass a formal resolution demanding the central government to remove the Goa 6 rivers from the National Waterways Act 2016. Number one. Number two, order an immediate freeze on all jetty and port related projects at Betul, Osolda and Shalwan until this removal is finalized. Number three, direct the GCZMA to immediately rectify the CZMP maps to remove village settlements and khazan lands from designated port limits. Let us not be the generation that sat in silence while our rivers were turned into cold corridors. Let us act now to restore the rights of Goans over the waters that define us. Speaker sir, thank you very much. माननीय आमदार कालू साहेब निलेश बाबा कोलोनी मागीर जॉइंट मुझे त्याचे You speak, sir. After जॉईंट that. असू जॉईंट असल्यार कितें जालें उलोवपाक मेळटलें न्ही सगळें. जॉइंट तेन्ना मागीर उलयन दी तेका. Speaker has the bullet. I will speak for 2 minutes. He wants to go. Speaker sir, पयली सुवातेर हांव कितें आसता की हे जे ऑनरेबल सीएमान रिप्लाय केला पळय हो व्हेरी स्पेसिफीक आनी करेक्ट रिप्लाय दिल्लो आसा. 2011 जेन्ना हो रिजनल प्लॅन आमचे CRZ प्लॅन जालो, I was at the helm of affairs at that time under the leadership of Honorable CM आणि तेन्नाचो मनोहर पर्रीकर. म्हणजे सांगपाचें कितें आहा, आतां विजय बाबाक कितें जाला संवय जाला स्पीकर सर की नांव कशेंच घेवपाचें आनी खंय घेवपाचें निलेश काब्राल म्हणटा आसोळडा आनी शेलवना जेटी. आसोळडा आनी शेलवना जेटी असो म्हाज्या मतदारसंघात स्पीकर असो भंय दाखयला की थंय कोल येतलो म्हणून. आमी तेजेर एगेन्स्ट आसा पयली डिसिजन माय स्टेटमेंट व्हेरी क्लियर. अरे हांवें तूं पळय हाडटा म्हणून हांवें- डिस्टर्ब यू लेट मी फिनिश. सो तूं एजिटेट करपाक गेल्लो मरे. तो काब्राल कोल हाडटा आनी थंय जिखता असो विशय मांडटा. स्पीकर साहेब आतां रिकॉर्ड मातसो चॅक करता. काबराल कोल हाडटा म्हणून गुता हांवें. खंय तुवें हांवें म्हणला काबराल सर. एजिटेट करतालो लोकां बरोबर म्हणून. अरे हांव एजिटेट स्पीकर साहेब आतां एकदां म्हाका तुमी रिप्रिमांड केलो पण आतां काबरालाक दिसला आसतलें हांव भिला बी म्हणून. भिला? हांव सारको भिवूंक ना. भिवपा प्रश्न हांव सीएम जाता भिवपाची गरज ना म्हणटा तुका. स्पीकर उलोवंक नाशिल्ले सर गोश्टी सांगपाचें तोंडान कितें आहा की आज 3दा तेणे उलयताना म्हजें नांव घेतलें. नांव घेतलें कितें? अरे हांव सांगता तूच सगळे जाणां अशें करता आमकां काय खबर ना. हांव आतां काल वेंची भाशेन म्हजें सांगपाचें कितें आहा हांवें ठाणपणान सांगलां. लास्ट एसेंब्लीन आलेश बाब हांगा मिनिस्टर आसलो एनवायरमेंट तेणें फ्लोर ऑफ द हावस म्हाका प्रॉमीस केल्लें की ज्यो गोश्टी थंय नाका त्यो जावच्यो ना. अनफॉर्च्युनेटली ते खंय तरी फुट्या घातल्या ताका लागून हांव म्हाज्या लोकां वांगडा गेलो धरना घेतली आनी ते आमी रिजॉल्व करतले. कोल हो म्हणटा पळय स्पीकर सर हो आमच्या मतदारसंघात येवचो ना. कोणूय येवन ताका कितें सांगलें पळय म्हजें मेळ्ळें म्हळ्यार कोल येतलो हांवें लोकांक सांगलां. पूण आतां कितें जालां स्पीकर सर थोडे लिडर सारके लिडर म्हणटा गोंयचे आनी ते लिडर म्हणटा ते सगळे खंय खंय घुसपाक सोदता आनी घुसता तेन्ना तेंचे फक्त लोकांक एक भंय घालपाचो दाखयता आनी आमीच वांगडा आसा अशें दाखयता स्पीकर सर. आमी आमदार न्ही आमकां लोकांनी निवडून दिवना तांकां लोकांनी निवडून दिला स्पीकर अशें दाखोवंक सोदता आनी हेजे फुडें तांकांच निवडून दितले आनी आमकां घरांत हाडटले अशे विशय. पूण तांकां सांगूंक सोदता की काब्रालाचेर लोकांचेर विश्वास आहा. थोडे अशे आसता जे थंय हांगा थंय वयता पळय ते लोक आसतले स्पीकर सर तुका खबर आहा तेजेर. आनी हांव इतलें सांगता स्पीकर सर ऑनरेबल सीएमान हाका क्लियर बरयल्लें आहा की थंय एक भंय निदान दिला की आमच्या मतदारसंघात आनी जेटी येता आनी हांव जेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना परमिशन दिलें. स्पीकर सर हांव हांगा क्लियर बरयता स्पीकर हांव तुजें हेजें परमिशन वाचता. However, during the public construction of CZMP 2011, there was demand from the public for removal of port limits from the CZMP plan 2011 maps and the state government agreed for the same. आता स्पीकर सर हो जालो का बरो विषय आता 2019चो विषय येयलो तितून परतून येयला स्पीकर सर की सगळे हे विषय जे आसता हे एज पर सेंट्रल नोटिफिकेशन परतून दाखोवपाक पडटा. आता परतून पब्लीक कन्स्ट्रक्शन वयतले आमी ओपोज करतले स्पीकर सर दाखोवपाक हांव आसतलो विशय सीएमूय आसतलो. सो ह्यो अशें दाखोवन दिता स्पीकर सर आमी आमदार न्ही आमीच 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 आनी कोण ना गोंयान आनी कोण ना. गोंय वाचोवपाचें फक्त 2 जाणांचें सोडला हो 3 जाणांनी सोडला आनी आमी सगळे घाटा वयल. स्पीकर सर
हांव तुज्या स्टेज हांगा फ्लोर ऑफ द हाऊस हांव सांगता स्पीकर सर ते खंय ते फाल्यां यू टर्न बी मारूंक शकता हांव यू टर्न मारचो ना आनी आमच्या मतदारसंघात कोल म्हणटा येवचोच ना आनी गोंयांत दुसरे कडेन खंय जर कोल येवपाचो प्रकट करता हांव सीएमा कडेन विचारतलो हो कोल कसो येयलो तो हेणी सांगपाची गरज ना स्पीकर आसा आमकां कोल येतलो म्हूण आमकां खबर आहा आतां आमी आसतना पयलीं कडेन परमिशन दिल्लें खंयची युनिट चालू जाल्या ती चालू उरपाची ताका आमी कितें करूं शकता पूण ताका वाडोवपाचे प्रश्न दाखोवचे खरे हांगा दाखोवन दिवचे की 2012 नंतर वाडोवन दिला म्हण फक्त असो भाशणां करता स्पीकर सर आनी कांयच करना स्पीकर सर इतलें सांगता की CZMP प्लॅन 2000 हांव सीएमाक परतून रिक्वेस्ट करता आतां ऑनरेबल एनवायरमेंट मिनिस्टर CZMPचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा 2019 प्लॅन आतां ड्राफ्ट येता ड्राफ्टाकूच स्पीकर सर ते काडून घेवचे 2011 कशें केल्ले ते भशेन हेच हांव तुका रिक्वेस्ट करता कित्याक आतां 2011 जेन्ना CZMP प्लॅन फायनल जाता इट शूड बी आफ्टर 2011 जे गोष्टी आसा तेजे इनपूट घालपाक मेळटा एक्स्ट्रा घालपाक मेळना हांव नको कशें तशें चुकले ते हांव नको हरीश बाबान पळोवना हांव कोणें पळोवना म्हाका खबर ना 2019 CZMP plan should have reference of 2011 and should not be put again in what was not part of it. This is very, very clear as I know what is law and what is this. So I request Honorable CM that before going to public consultation, जे जेटी आनी हे कितें दाखयलेलें पळय हे 2019 पब्लीक कन्सल्टेशन वचचे पयलीं काडपाक जाय अशें म्हजो रिक्वेस्ट आसा आनी दुसरें हांवें ऑलरेडी ऑनरेबल सीएमा कडेन लास्ट टायम फ्लोर ऑफ द हावस आनी आतांय रिक्वेस्ट करता ते 2 जेटी पळय आसा हांव फॉलोअप करता ती येवपाक शकनात आमी आयनवराचे हांव सगळ्या होरान सांगता वी आर नॉट अगेन्स्ट इकॉनॉमीक एक्टिविटी आयनवर गोंयान आमच्या मतदारसंघात ते सायडींग एरियान जावपाक जाय स्पीकर सर फाल्यां लोकांनी म्हाका घरा धाडूंक म्हाका कांय फरक ना पूण आयनवर जाय पूण आमकां हाजर्डस कार्गो कोल हो एनी आतां हाजर्डस कार्गो आमच्या मतदारसंघांनी आमी गोंयान खंय हाडपाक दिवचे ना आनी आमी करपाक दिवचे ना हे ताण म्हणून सांगता स्पीकर सर तुमकां आनी ऑनरेबल सीएम क्लियर सांगता स्पीकर सर आनी थँक्यू स्पीकर सर Honorable MLA Carlos Wap. Honorable Speaker, this is a joint calling attention by Vijay Sardesai and me. This is an apprehension of people about identification or demarcation of the port limits on the CZMP. You wanted to sit there? You should have I told thought me you I were going wanted to for a sit wedding, there. म्हणून. Yeah. Simple man. माझा काजरा होयत म्हणून. सांग पाहिजे मग तशें आनी कितें इतलो ओगी म्हजेर सो तापलो आपल्याक थंय बसपाक जाय म्हणपाचें Honorable Speaker, what I want to point out. We have got a Major Port Authorities Act 2021. And under that Major Port Authorities Act, I'm giving one copy of that. One for CM, one for Honorable Speaker. 3 copies are left. Just quickly pass it. This is the second page. Port limits. I marked it there. Honorable Speaker got a copy. In relation to a major port means the limits including any piers, jetty, landing places, wharves, quays, docks and other works made on behalf of public for convenience of traffic, for safety of vessels or for the improvement, maintenance or good governance of major ports and its approaches whether within or without high water mark, means inside or outside. Please, this is important, and subject to any rights of private property therein. Any portion of the shore or bank within 50 yards of the high water mark and the area of such major port as may be determined by the central government by way of notification from time to time. That means even in this major port along the coast where there is a major port identified, there is no delineation because it is subject to any rights of private property. So the first thing, if you look at the coastal side of it, this will be a problem of demarcation because if the CRZ freezes the line, that will be a problem for everybody because then you're putting a claim. The moment it comes, please remember, under this act, Major Ports Act, the Port Authority takes control over these, which is a port limit. And then even you may have a town planning, you may have a PDA, anything you may have. They will have no jurisdiction because under the act, it is only the authority which will control any development, including to land a pertinent to that. Please understand that, which is in the port limit. So therefore, this will be the first problem which will be there.
The second problem is there is a new bill which has been passed. Now it is passed as a law. I'll just pass this copy. The Indian Ports Bill, which replaces the 1908 Act. So this is now for inland waters. Pass in the same way, one to Honorable Chief Minister, one for Speaker. This is now enforced from last year. Please look at the next page. Port includes any terminal, offshore terminal, shipyard, repair yard, ship breaking yard, bunkering station, captive jetties or roadstead or port facility or single buoy mooring, which is normally used for fueling, refueling, loading, unloading, embarkation or disembarkation of passengers, warehousing, rebuilding or repair or anchoring of vessels or at any other place which a vessel can call, and any part of the navigable river or channel to which this act extends, but shall not include any ships recycling activities. And now look at W. Port limits means the defined boundaries of the area of a port notified under subsection 1 of section 11. Next page I've given that section. Actually 10 and 11 it should be, because that's chapter 3. 10 is no port shall commence or carry on any operation therein unless it is A, an existing port. So for existing port, A will come. And now look at 11. The government may notify a new port and alter its limits or any port, and provided notification shall not have retrospective effect. Now why I'm showing this is, now No, but you are not reading the next line. The central government in consultation with the state government shall prescribe the norms. that is for a new port. I'm not on that. I'm only showing that you need to have a notification. Please understand that. Consultation with the state government. I'm not questioning jurisdiction. My question is, I'm showing what are the provisions of the law. If these are the provisions of the law for relating port and port limits, then question of CRZ usurping the jurisdiction does not arise. Please understand this, Honorable Speaker. Because in CRZ, as the Honorable Chief Minister pointed out, under the paragraph 8, in fact, that relates to only CRZ 3. Please understand that. The CRZ 3, that 8, on the CM you said that 8.3a. When it's 3a, 3 is the CRZ 3. The first point, number 1, is the NDZ shall not be applicable in such area falling within any notified port limits. Please understood that? Because that is, what about CRZ 2? Now look at Panjim. Panjim comes in CRZ 2 right up to Ribandar. So the moment you notify that into a port limit in the CZMP, there were problems will start coming in this way. Because that is excluded directly, because it cannot be. So therefore my question is, this CZMP which is there should not have a port limit, because that will fall under the statutes. Like, let us say another thing. We have what is known as forest. The regional plan cannot say what's a forest, though they say natural cover, because forest will depend on the Supreme Court definition on Thirumalpet, that judgment which is there, T.N. Godavarman, Thirumalpet judgment, and the Thomas Committee and all those reports which have been done identified the forests. So you don't look at regional plan for identifying forest, you look at those reports for identifying forest. Therefore, in the similar way, the GCZMA cannot, or the central government cannot make a CZMP identifying port limits in the CZMP. That's what I'm saying. It should not be. It will create problems. That is what we have said, no? 2011 also it was removed. Honorable CM is on record that now also is going to remove. So why are you repeating it? Being removed. That's it. He has made, no? Then No, because I said it's not yet out, because it's under public consultation. This it the is statement there. not come under public consultation still. Yes. That's what is made in his statement. See, it's here. Read his statement, read Honorable CM's statement. Yes, yes. Have agreed to the same, but please look at it. However, the same is yet to be placed in public domain for public. You place it and then the fears of the people So will we be are, over. that is why I have corrected him, no? When I was on the seat there, that 2011 CRZ plan never showed port areas. So you should not show it now before going to public domain. I think We'll Honorable... take that as a reference. We'll take the same as a reference and we'll go forward. Yes. Next, go in, to us, huh? Calling attention. Okay, go ahead. Mr. Cruz, Engineer Cruz. Thank you. Speaker sir, calling attention उलयता आसतना
पूण सद्या आमी जाणात 2016 एक व्हडली मिस्टेक केला गोवा गव्हर्मेंट. ह्यो आमच्यो सोयी न्हंयो नॅशनलायज केल्यात आनी तितून आमचे रिवर्स चालूय केल्या. एक ऑपॉर्च्युनिटी आसली कांय जो लोक डिपेंडंट आहा त्यो न्हंय भायर दवरपाक, जशें केरळा गव्हर्मेंटान केलें ते भाशेन तेमकां जाय त्यो न्हंय तेमी भायर दवरली, पूण आमकां आख्खी रिवर्स चाल पासून ती घातली. हजारांनी लोक ते रिवर्स चालाचेर डिपेंडंट आसलो. जेन्ना 2011 तेन्ना आतां कोताक 2011 जे आसा पळयता ना सांगता तुका 2011 हांव मिनिस्टर जालो सांगता ना. एक मिनिट ऑनरेबल मेंबर, 1 मिनिट ऑनरेबल मेंबर. लोक रस्त्यार येयलो. ओय, Honorable member, you don't know. 1 minute, I'll just tell you. 2011 plan should have been done before 2011 because 2011 plan was not done in 2011. It was done in 2019. 2011 फायनलायज करता आसतना गांवांत मिटींग केल्यो हेका लागून. झाले मागीर. कोविड टायमाचेर लोक एक मिनिट ओके सांगू सोदता पळय. कोविड टायमार गुरुज एक मिनिट ऑनरेबल मेंबर की सांगू Point of सोदता. order, I would like to inform you and request you to withdraw your statement where you say that we lost all our rivers. It was during the tenure of late Chief Minister Manohar Parrikar that this agreement was signed with Government of India, wherein all the 6 rivers of Goa were removed from that nationalization clause. No. Let me speak. No. Let me speak. Don't. Because, sir, You don't interrupt me. I did not interrupt. एक मिनिट, let him finish. Please, Tell. let me speak. Again, in 2024, with the support of Dr. Pramod Sawant, I have got these 6 rivers. Again, Government of Goa has been given full authority along these 6 rivers. We signed the agreement somewhere in 2025. I remember we went to Assam and we signed this agreement. So, If you want, I am no longer minister, so I can't place the because, record. sir, I will request the CM, our honorable chief minister, to place this Because, copy on sir, the table of the आता एमएलए इलेक्ट म्हणून सोदता रिवर डिनॅशनलायज जाल्यो. डिनॅशनलायज जाल्यो ना पेपर आमकां दाखय. How many points are there? Who is? ह्यो डिनॅशनलायज How many people? जाल्यार आमकां दाखय पेपर. One person. Opposition leader. Opposition leader. डिनॅशनलायज जाल्यार आमकां दाखय. Engineer Cruz, Kalus, Kalus, Bab. 1 minute. 1 minute, let me Dean clarify. Kalus Bab, point of order. Kalus Bab, sir. Okay, I am on my point of order. Record with me. Because I have the record with me. डिनॅशनलायज जाल्यो. I have the record with, please Yuri, understand, Yuri. I have the record with me No, when let me Honorable speak. CM, then CM Manohar Parrikar said, we will not allow these central agencies, you should throw them out. Yeah. But when Parsekar came as Parsekar. CM, he said this is a federal system and he allowed this without even a resolution of Can the I- House. Because So I've got the, reply I'll give high. the cabinet notes, I'll give you the file notings. Because I'll here reply दिलो आहे. I'll give you the MOU copy, which already the After, honorable member is telling wait, you. wait, after this, what you have, wait, 1 minute. He One said in minute. 2017. Under the Act, Inland Waterways Authority Act, there's a schedule. You have to amend the schedule and remove the 6 rivers because the 6 rivers are We had notified. separately the MOU. Honorable Speaker, sir, I'll submit that MOU. I had already asked my. MOU will be to allow us to It is control, with the Government of India control. only. but not removing it. डिनॅशनलायज Government of India तो MOU असा. Nationalized. काढना. I will place those two. Because ह्या answer We'll दिलो please, आहे. then you discuss. ह्या आम्ही Cruz, you finished? reply दिलो आहे. Cruz, Bab, you finished? ना finish. Bus. Cruz. ते सांगता ह्यो नॅशनलायज जाल्ले त्यो डिनॅशनलायज जावपाक जाता आमच्या विजयान सांगले ते भाशेन. कित्याक आतां थंय फाटीं जेन्ना 2019 कोवीड जाल्लें, जेन्ना सोगटे टारवटी बाग गोंया येयल्ले, आख्खे आमचे टारवट बेकार जाल्ले ते आमचे रिवर्स सालाचेर जियेताले ऑलमोस्ट 2-3 वर्सां. आतां सेम सिट्युएशन आयलो आहा. आतां गल्फा वॉर जाला, पोते ते येतले. ह्यो रिवर आमकां तेंका सांबाळपाक जाय. एक कोण नुस्त्या मारता तेंका सांबाळपाक जाय. कितले एटलिस्ट तेजेर डिपेंडंट तेंचे कितें पोट भरतले ते. सो हांव म्हाका ते डिनॅशनलायज जावच्यो. म्हाका दिसता ज्यो आतां सांगलो ते भाशेन आमकां क्वेश्चन गेले आन्सर दिल्ले आहाय. आमी ज्यो आमकां प्रपोजल येयल्ली आमी कांयच दिना. आमी सरेंडर केल्ल्यो त्यो 6 रिवर्स. सो म्हाका आतां 2011 लोकांक बोवाड मारून कोवीड टायमाचेर पासून हियरींग आयले लोक आनी ते पोर्ट लिमीट काडलो. सो हांकां पोत्तो आतां सीएमान एश्युरन्स दिला. सीएमान एश्युरन्स दिला पोर्ट लिमीट काड म्हण तो काडचो म्हण मागता. आनी ह्यो रिवर जी आमची रिवर चल्ला ती डिनॅशनलायज करची. आम्ही MOU केला पळय MOU is not it's the temporary management. It is not ownership. The law
takes those rivers out of your hand. आणि आता कितें जालां हे CZMP परती येता हो पळय न्ही आतां खबरांत नोदळ कितें उलयलां की ड्राफ्टांतले पसून काड ड्राफ्टान पसून ते आयले कित्याक तुजो MOU इज नॉट वर्किंग or your officers are from Delhi and they obey Delhi more than Goa. This is my charge on the officer. The officer is doing nothing about Madhai. The officer is only there to disqualify people. This is my charge. The officer has to be, we have to move a breach against him. If there is a MOU, how did that thing come there? What is the secretary doing? It is not the minister's mistake, it is the officers who have to be brought to book, taken to task. Specifically the secretary environment should be taken to task. ते जाय ते करता ते दिल्लीचे सर्वंट आहात ते गोंयचे न्ही गोविंद गावडे सारखे नका ना Honorable MLA Renji Vegas. Speaker sir, I stand by in support of the calling attention raised by our colleagues. Speaker sir, in answer on dilo ha ki however during the public consultation of CZMP 2011 there was a demand from the public for removal of the port limits from the CZMP 2011 maps and the state government agreed for the same. Although you are saying that the state government agreed for the same, but in the draft 2019 CZMP tum agree jalte il na. So whatever we had proposed, whatever we had given during the consultation and which you say that you have agreed, it has not come. So first of all, there is some kind of a failure here that is happening. They are not listening to the state. That already Vijay Baba has told you. Anything new is there? Then please When you tell. सांगत तुका so आख्खो आमगेले गांव करमणी गांव कावेलोसीम गांव वार्किंग गांव व्हडले गांव रायट अप टू खारेबान हे सगळे पोर्ट लिमिटा नाक म्हूण आम पयलें सांगलोले तुमी एग्री जाल्ले गोंयच गव्हर्मेंट आनी तुमगे गोंयच गव्हर्मेंटाक आयकलो ना सो तेमगे आयकल ना जाल्यार परत 2019 परत हीच परिस्थिती जाली वे वी आर बॅक टू स्क्वेअर वन आणि सांगला the CM and Honorable CM is on record of the house I that नाही न्हू. before going for public hearing it will be removed. So he has told you that. स्पीकर सर तुका हांव सजमापा सोदिता वो तूं घुसपापा सोदिता तो म्हाका खबर ना 2011 जेन्ना पब्लीक हियरिंगाक गेल्ले आनी गव्हर्मेंटान जेन्ना सांगलेले ते आयकिल्लें ना जाल्यार 2019 वी हॅव टू मेक शुअर दॅट वी रिइम्पोज वॉट एवर हेज बीन डन सी आज लोकांक पयलीं सद्या ती त्रास तवलकर. जाल्या सगळे कावेलोसीम लोकां इतली तवलकर. हें जाता की जेट्टी येवपा आहे म्हणून कळलं. जी जे तवलकर. एश्योरन्स जायी देर विल बी नो तवलकर जेट्टीज ना. कमिंग अप इन द विलेज विलेजेस वर्कर. विलेज विदाउट द वर्कर. एश्योरन्स कमिंग फ्रॉम विलेज द वर्कर. ग्राम सभा Honorable member Vinesh Barkar. Speaker, sir. सारको ना स्पीकर सर अरे whatever माय झाले बरे. I am calling attention. You have to give us to speak. No, to continuous more Who than said interrupt. once you spoke, you are Not repeating even the 2 same minutes you are giving us to Honorable speak. Honorable not MLA correct. Vinesh Barkar. स्पीकर सर आता जे कॉलिंग एडिशन मूव केल्ले आसा तेका सपोर्ट करपाक आमी उबे रावल्ले आसा स्पीकर सर जी मुखेलमंत्र्यान रिप्लाय दिल्ली आसा तितून अशें क्लियर कट सांगलेलें आसा की द स्टेट गव्हर्मेंट will take appropriate decision based on the objection suggestions raised during the public consultation of the CZMP 2029 म्हटल्यार जो सजेशन्स जे आसा म्हटल्यार तुमी म्हणटा पळय हे स्क्रॅप करतले जावं वॉट एवर सो तशें ना ह्या रिप्लायान क्लियर मेन्शन केल्लें आसा की ते सजेशन म्हणटलो सो स्पीकर सर आमी पळोवया आयज जेन्ना हें डिस्कशन फुडें व्हरता तेन्ना हांव आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाचे मुद्दम सांगपाक सोदता कित्याक CZMP 2019 ह्या हितून आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाच्यो कितल्योश्यो विलेजीस हांगा लागता आगासायम आसूं नेवरा आसूं शिरीगांव आसूं बामोलीम आसूं नावशी आसूं दोंगरी आसूं आदोसीम आसूं ह्यो इंटर कनेक्टींग जावं आमचो कुमारजुवा कॅनल आसा तेका लागता जावं आमच्यो जुवारी बे आसा तेका ह्यो सगल्यो आमच्यो विलेजीस लागता आनी स्पेसिफिकली सांगपाक गेलें जाल्यार जे नुस्तेकार आमचे भाव आसा ते नुस्तेकार भावांक हे सगळे म्हणल्यार तेंचे बारीकश्यो जेटीज ज्यो आसतल्यो जो लँडींग पॉयंट्स आसा तेंचे दवरपाचो सो हे सगळे जे करतले नाल्यार हे सगळे पोर्ट लिमिटाक लागता आतां स्पीकर सर एवरी टायम गेले ते फावट पासून असो इश्यू जाल्लो की थंयच्यान जे एमपीएचे ऑफिसर्स पासून येवन आमचे जे लोकल फिशर फोक्स आसा तांकां डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न हांगा जालो आनी हे तुमी आतां परत सांगता की सीएमान सांगला सो हितून स्पीकर सर तो डिस्टर्बन्स जेन्ना घडटा आमचे पयर आमची मिटींग जाली आमचे जे तिसरकार आतां ट्रेडिशनल तिसरकार तिसऱ्यो आयज आमकां मेळटा ह्यो आगशीच्या वाठारांतले ज्यो एरिया आसा थंय बऱ्यो पैकी आमकां तिसऱ्यो मेळटा सो हे ट्रेडिशनल तिसरकारांक लागून तुमी खंय भोंवता कितें करता तुमकां कितें आसा सो हे जे त्रास आसा हे कळ्ळें ना स्पीकर सर आयकूंक तरी घे हे त्रास जे आसा हे पोर्ट ऑथॉरिटी आसा पळय तिसऱ्यो हे मार्शल त्रास सगळे हाडले करता तितून.
स्पीकर्स ना स्पीकर सर आमकां मुखेलमंत्र्या कडेन विचारपाचें आसा की हे जितले लिमिट्स हाडलेले आसा आतां म्हाका शिरदोना ऑलरेडी लागलेले आसा थंय लिमीट लागल्या आमचे नावशी ऑलरेडी लिमीट लागलेली आसा तुम्ही आता भितुरले हितून दुसरे उलयता पण हे ऑलरेडी लिमीट लागल्या सो ही लिमीट काडटले कशें कित्याक मुखेलमंत्र्यान हेजे एश्युरन्स आमकां दिवपाक जाय फ्लोर ऑफ द हावस हे समज दिना नाल्यार हे जे आमचे नुस्तेकार आसा हे नुस्तेकारांक लॉस जातलो आनी एवरी टायम तुम्ही म्हणटा मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्सूच दिवना अजून हे एश्युरन्स केन्ना मेळटले हो प्रश्न आसा तुम्ही एश्युरन्स दिला म्हणून सांगता आमी कौस हाडची ना कौस आमच्या शिरदोनाच्या धडार पावलो आतां न्हय आमची शिरदोन जी आसा थंय आगशी आसा थंय कौस जमनीक लागता सो हे मुखेलमंत्री एक लास्ट पॉयंट मुखेलमंत्री एश्युरन्स दिवपाक जाय दुसरे आता हे मेजर पोर्ट्स जे आसा मेजर पोर्ट्स लिमीट ही मेजर पोर्ट्स लिमीट तुम्ही मुरमुगांव पुरती दवरपाची आसली खरें म्हटल्यार मात तुवें आयज कशी जाल्या आयज आमच्या एरियेन बसून ते पावल्या एक मुखेलमंत्री एश्युरन्स दिवपाक जाय की ते जे आता एमपीएचे जे कोण येता ते आमचे नुस्तेकारांक त्रास करपाचे ना फाल्यां बोवाळ जातलो हे पयलींच सांगता ऑनरेबल एमएलए एल्टन डिकोस्टा स्पीकर सर जेन्ना तूं हे कोदल्यार बसता तेन्ना आमचे T20 मॅच ते भाशेन अशें वातावरण दिसता ते T20 फटाफट मारले स्कोर मारलो तूं तेश कोन्न कोता 10 म्हयने जाता जाल्यार राव थिंगा स्पीकर सर सी वी मायट बी लेस इन नंबर्स 7 कळना तुका You speak to the point. You don't speak out of the point. You speak to the resolution. There is nothing in the resolution which says you are less in number and not. You talk on a resolution. That we might be less in numbers, but you'll have to listen to us. That is what we are saying. Yes. We are Honorable speaking MLA, for the please go vote. ahead. We are 7 in numbers. Honorable MLA, please go ahead. Please go ahead. We are listening to you. Fast forward konaka. We are listening to Very you. important. Speak to the point. Because sir, cold smutta very important. I am talking particular pertaining to Betul port. जे आता विजय बाबांनी उल्लेख केला स्पीकर सर म्हाका दिसता फाटी एश्युरन्स सरकारा मेळ्ळें ते बेतूल हो पोर्ट सागरमाळा अंडर प्रोजेक्टा अंडर इट वॉज डिनोटिफायड आनी आसपाना म्हूण बट सडनली 3 म्हयने पयलीं परतून एक हे येयलें टेंडर काडो फॉर असेसमेंट ऑफ दीस बेतूल पोर्ट what I am saying when it was already denotified it was not there in the Sagarmala project why again it is shown in there and why this tender was been removed speaker sir आता तसे corridor केला from the highway to Betul why it is that why it has to be connected to the national highway what is the reason कित्याक bauxite हाडपाक coals हाडपाक तूं म्हणटा हें कांय करपा ना but what is the reason why this road which is being connected shown from Betul to the national highway this is what the people want to know speaker sir I'll tell you there is a simple thing 3 म्हयने पयलीं आतां जेन्ना हो टेंडर येयला तेच्या पयलीं आमगे फिशींग कम्युनिटी आहा बितलाक तांकां एकल्या मनशान मातशें भटकान आमचे अगेन्स्ट केले आमचे अगेन्स्ट कोन्न तांकां हिंगा होग रावपाक when the Betul port comes this is the reason I feel because of one crematorium they were made against us but the same people have to understand that these people and this party wants to support this Betul project coal so that that coal will be brought in Honorable opposition leader. No, he is not speaking. He is not अरे स्पीकर सर तूं He doesn't want to आतां see this is very important तुका बेतूल पोर्टाचें उलयता you government has to be very clear सांग honorable chief minister सांगपा जाय बाबा तुगेलो सागरमाला अंडर बेतूल पोर्ट आहा ओ ना this clarification I want from the honorable minister Because sir, I rise to support this calling attention. While I rise to support, I remember when you were environment minister first, the first question and I spoke about the Sagarmala project and its connections at that particular time. Because sir, you were the minister at that time, you denied that this is about this coal movement. Because sir, also you made a statement that post 2012 there are no environment clearances or ECs have वाढोवन दिल्ला म्हणून कोळशा पासून जे JSW चे जे पड हांव उतर दिलेले there was 5 million metric ton it has been increased to almost 10 million metric ton they have illegally even done 5 million metric tons annually yeah last time Alish Bab he said that they did it without the EC na tu andkit moda अरे ते चोयताय आमकां Honorable CM, please place on record the house last 10 years. Sir, Kinga Fordas Mata Itajele. Because the last time Honorable Chief Minister, Honorable Minister was on record that it had done. Matchepo, Saule. काय जरा सांगता मगे No. मगे लिमिट वाढून दिवना Because sir, आधा एक आव मुगेले एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढले Because sir, आता हेजेर कितें हा मेन मुद्दो म्हणटा तो की why such extensive port limits have been shown inside the village areas of the CZMP. Number 2, I'll finish my point and he can make it. Because I want to what you have said. 1 minute.
You see, you have said that I said that ECs were not issued. Then I repeat- said that, repeat the sentence. that EC, there are limits. They did much more than what they were allowed. There is a fine. Agreed. I've Yeah, said yeah. that. Yes, correct. I've said That is that. what I said. But it So- was only, if I remember, but- Jindal, people who exceeded. Correct. The The pollution exceeded board, chief minister is saying, no, they didn't exceed. no, you spoke of EC. Now, No, as per their EC only, they exceeded. That's what I'm saying. I 5 will million go, metric I will ton. go further. Yeah, I will go further. Subsequently, the EC has been increased. exactly. 1 second. But the Goa government, the environment department, till today, Has not increased. has not increased it. As such, let me finish. As such, the original permission, if I remember correctly, for 5 point odd, 5.5. 5.5, still stands. Though they've got EC permission for 10 odd million tons. So That is you, so the EC centrally, they have given them as central 10 government million. has given. Yeah, so But you all have Goa- not given. You all have to give consent to operate under the Air and Water Act. To consent with that quantity limit of 5.5 million tons. Because, sir, the reality is, and the minister agrees, that they over, they are 17, 18, 16, 17, 17, 18, 18, 19. 3 years, 5 million metric ton ahलो ते 10 million metric ton केले. अजून सरकार निदलो हा. काहीच करीना. No. Still, Speaker, sir, now you made your No, point. one Let me second. make No, my on this point. point, Speaker, sir, because let me finish. No, He is because getting you upset got- because the allegations you which are not because correct. I have said. No, not you. I'm saying second. now. You, One second, You, one you second. init- Speaker, sir, he's Last- taking it last on him. clarification I'll When give and he I will was sit. environment minister, let me speak. When you were environment minister, you put in the file, you sent to AG to take a legal view No, and no. to try to take action. let me- But it is still pending. No, Last one session second. we took it. No, it is not as simple as that. The pollution board filed criminal charges against Jindal, whatever the name of the company. In turn, they went in appeal to the court. The court struck down. Let me finish. And I'm telling the truth, I have nothing to lose. The court struck it down. Then we went to the High Court. The High Court also struck it down. Subsequently, I suggested they go to Supreme Court, which for reasons best known, though I was the minister, was not done. So, Speaker, sir, the reason is की अपिला गेल नाही. आता जोगलेकर किती आत दाखवित रे बाप तू सगळे तर खबर हा मातशे राव रे. स्पीकर सर, हे पड घडटा गोंयकारांमध्ये एक भय निर्माण जाला. गोंयांत कोळसो नाका. ह्यो कोळसो नाका म्हणून गोंयांत ज्या पद्दतीन कोळसो हाडपाचो प्रयत्न आहा. हे मुखेलमंत्रीन पयलो जेन्ना तूं स्टेटमेंट करता वाडपाना मू. ऑन द अदर सायड पीपल फियर why are these expansions of ports, of jetties happening? The chief minister, first of all, the government is at fault. It is clear cut. जे तू सांगता MOU sign माल मू, but has it been notified? It still belongs. They are numbered. कैदी कशे शापोरा मांडोवी त्यांनी नंबर दिला 11, 12, 13, whatever. They are still there in the jurisdiction of the central government. So you need to clarify, Honorable Chief Minister, whether you will दाबोली भाषी उतर दिशी सारखी उतर दी clear cut. You are against it. You have shown in your reply you are against it. But when will you give relief? When will you bring back our rivers back to the state of Goa? What the predecessor chief minister तू नो तुझ्या होण पडाले तेम ते दिल्ले. Just before Honorable Chief Minister speaks, Honorable Speaker, can I just place this on record, what I Please, stated? Thank Just you. quickly, Thank just you. pass this. Honorable CM, may I reply. Now, just one moment, I'll just read this. I'll give one to CM quickly. The first page has got this noting, or file noting, where when Digambar Kamath was there, he said that matter was placed before the House, and the House has rejected it. Please see that. One to Honorable Speaker. Honorable CM can see that, first page. The second page is where Honorable CM, Mr. Parikar was there. He writes, no central intervention is accepted. DPR is not our baby. We may tell them that the state is not interested in their proposal and throw the central agencies out of Goa jurisdiction. This is what he signed.
On the third page, Mr. Parsekar, I agree with the views of my predecessor at page 10. Then in the year 2011, when the then union government was biased towards the state, with changes in government in May 2014 at the center, the attitude of the central government towards the state has changed due to federalism type of governance being followed, whereby central government share of state has increased and the powers also decentralized. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government, I agree for proposal X on 3 pages, same is approved. So I think exactly as I mentioned, first the Congress government said no, Mr. Parrikar also said no, then Parsekar said yes, without taking it before the House. These are the file notings. स्पीकर सर आयच्या हावजा समोर जे रिझोल्युशन आसा ताजेर उलोवपा खातीर हांव उबो रावला. म्हज्या हावजांतल्या कलिगांनी सगळ्यांत व्हडलो कन्सर्न पयशाचो हो उक्तायलो आनी द पोर्ट लिमिट्स हे दोन कन्सर्न. स्पीकर सर हांव पयलीं सांगपाक सोदतां म्हज्या सरकारान कोल लिमीट केन्नाच वाडोवंक ना, हाज्याय फुडें कोल लिमीट केन्ना वाडच्यो ना MPT केन्नाच वाडच्यो ना. हांव परत सांगता केन्नाच वाडच्यो ना आनी वील नॉट अलाव. ओके. दुसरी गजाल म्हणजे बरेचशे फावटी भंय घालता हांगा कोळसो येतलो थंय कोळसो येतलो. आमी आयन ओर जर सोडलो जाल्यार खंयच्याच जेटीचेर केन्नाच कोळसो हार्डली फ्यू एक दोन जेटीचेर फक्त एक दोन कंपनी यूज करतात, हार्डली फ्यू. बट नवीन खंयसरूच केन्नाच इनलँड वॉटरवेजची जेटीज ही आमी कोळशाक केन्ना यूज करचे ना. हे बी हांव परत एकदा सांगता. हार्डली आतां एक्झिस्टींग एक दोन आसात, वेरी फ्यू ते कंपनी हाडटात फक्त भितरल्यो जेटीज ज्यो आहा त्यो. तर ती ही दुसरी गजाल. तिसरी गजाल म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे नोटिफिकेशन ऑफ द मेजर पोर्ट ऑथॉरिटीज ऍक्ट. ऑफकोर्स येस, मेजर पोर्ट ऑथॉरिटीज ऍक्ट 2021 बाब कालूसान दाखयलो. ताच्या उपरांत ही हॅड शोड द इंडियन पोर्ट्स बिल. ऑफकोर्स इट इज द थ्रू आउट द इंडिया वेन द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया पासीस द बिल या ऍक्ट इट इज फॉर द थ्रू आउट द इंडिया. हांव ना म्हणना, इट इज आसा. बट ताच्याच बरोबर हांव एक लक्षात हाडूंक सोदतां की तुमी जो म्हटलो पळय न्ही आमी CZMP 2019 वता आनी ताजो ड्राफ्ट प्लॅन जो आहा पळय न्ही आमी पब्लीक कन्सल्टेशनाक अजून दवरूंक ना. एट प्रेझेंट वीच इज अ ड्राफ्ट प्लॅन वीच इज अ कन्सल्टेशन फॉर विदीन द डिपार्टमेंट. इट इज नॉट फॉर द पब्लीक. तेन्ना एक मिनीट लेट मी कंप्लीट. आतां जेन्ना आमचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट देल गिव देअर सजेशन्स, आमी पोर्ट लिमीट जी आसा पळय न्ही ती काडटा भितरली. आमचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट जेन्ना सजेशन दितले पोर्ट लिमिटूच आमी काडटले आनी ताच्या उपरांत वील गिव फॉर द पब्लीक कन्सल्टेशन. विशय सोंपलो हितुरलो, ते आमी करतले. म्हणून तुमी कितें जाला आमच्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटा कडलेच कन्सल्टेशन आहा पळय तेच घेवन एट प्रेझेंट सगळ्या लोकांच्या मदीं आसा. म्हणजे दीस इज नॉट फॉर द पब्लीक कन्सल्टेशन, दीस इज फॉर द इंटर डिपार्टमेंटल कन्सल्टेशन. वी आर टेकिंग द ऑल द डिपार्टमेंट ऑन बोर्ड. आनी ते जाल्या उपरांत आमी CZMP जेन्ना 2019 जेन्ना वतले तेन्ना कितें तें नाही ऐक तो काडपाचें बरोवपाक जाय कोणी फाल्यां सकाळी कॅप्टन ऑफ पोर्टान बरोवपाक जाय. एक सांगता हांव ते जर फाल्यां सकाळी तेंचें कन्सल्टेशन घेवन जर आमी बरयना आमच्यो ज्यो जेटीज आहा पळय न्ही इनलँड वॉटरवेज वेरी आयनोर चलता आमचो. आयनोरच्यो वेगवेगळ्यो जेटीज आहा. तुमी जे डिनोटिफाय कर म्हणटा पळय न्ही आमी डिनोटिफाय जर केलें डायरेक्टली इट वील क्रिएट अ प्रॉब्लेम इन फ्युचर फॉर दीस द स्मॉल इनलँड वॉटरवेज जेटीज आहा पळय न्ही तांकां प्रॉब्लेम जातल्यो. आमी बाय किपींग दॅट म्हणून आमी म्हटलां वी वॉन्ट टू टेक द कन्सल्टेशन ऑफ द COP. No, we are not asking for denotification. What we are saying, don't mark it on a CZMP. Exactly right. But that is konache job, the job of the COP. The COP is doing COP it. and river navigation. Yes, COP. Because- At present is COP. Right. And parent department is COP. Yeah. म्हणून COP कितें करतले ते Inland मॅपा waters वयलेच controlled काडटले. by the river We navigation. had written to them. Right. Now they'll send. विषय सोंपलो. And it's out. Once you remove Yeah. it from there, the apprehension रायट is over. एक्झॅक्टली. तेकाच लागून म्हाजी सगळ्या जाणां रिक्वेस्ट आहा त्या खातीर स्पीकर सर आमी खंयची रिवर सरेंडर करूंक ना. प्रत्येक फावटी 6 रिवर म्हणल्यार आमी दिले आमी दिवंक ना आनी आमकां खंयचीच रिवर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाकूय दिवपाची ना. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांगासल्यो रिवरी ह्यो हांगासरूच उरपाच्यो, गोंयकारा खातीरूच उरपाच्यो. आनी आमच्या अलेक्स बाबान जो सांगला तो MOU जो आहा पळय न्ही तो सेपरेटली तेज्या उपरांत MOU आमी केला. हो MOU जो आहा पळय न्ही आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस सो दॅट लेट देम गो थ्रू इट. आनी एक हांव गोंयकारांक आश्वस्त करता हाज्या फुडें कोळसो वाडचो ना आनी हाज्या फुडें खंयचीच न्हंय जी आहा पळय न्ही ही गोंयकारांची वयची ना, ती गोंयकारा कडेन उरतली. जावं ती जुवारी किंवा बाकीच्यो सगळ्यो हे हांव क्लियर करता. Just one moment. That act, Inland Waterways Act, has a schedule where our 6 rivers have been put in that. Remove it. If that can be removed, the Yeah. chapter is closed.
Because sir, for that, Main for demand that आमचो. purpose only we did the Double MOU. engine, Okay. double इंजिनाचो प्रेशर वापर काड ते भायर. Because sir, we did the MOU आणि परत त्या ऍक्टान जे म्हटलं पहिले in consultation with the state. तुम्हीच दिला. तिथून in consultation with the state. It is in the para 2. कार्ड न्हू ती नाव कार्ड ती केदी कसं कित्याक दोतोय तुमी तांकां कार्ड नाव कार्ड Because sir, We will I pass have the cleared resolution, everything. resolution. Maka this, I have cleared everything of this resolution. you have cleared आमचे तो जे केदी already डेली port हाय limit डेली येयल्ली आसे आसा. पाशी हाय मातशें sir, कार्ड Govind पावर यूज कर पोर्ट लिमिट ऑलरेडी येयल्ली आसा ती कितें करता? Govind Gowde, MLA, please move. तेच सांगले पोर्ट लिमिट जी आहा पळय न्ही ती आमी आतां सीओपी जो आहा पळय न्ही सीओपी आपले जेन्ना सजेशन दितलो तेन्ना ती पोर्ट लिमिट काडून Because आमी 2019 प्लॅन पब्लीक कन्सल्टेशनाक येतले टेल हिम काडपाचें काडून येतले ते. दवरपाक ना. हय tell. MLA, may please Because, call sir- the attention of the Minister for Social Welfare and Ministers for Women and Child Development. Because attention of the House is drawn as regards the apprehension in the minds of the people, as regards the recovery proceedings that have been initiated against economical weaker families under the Grihadar scheme and the Dayanand Social Security scheme, where both husband and wife had received a benefit simultaneously. Allegedly, due to the lack of awareness that only one member per household was eligible, the steps the government has taken to review the financial condition of affected beneficiaries before initiating recovery, to propose to relax or waive off the recovery in cases involving economically weaker section where there is no proven fraudulent intent, to formulate a compensate settlement mechanism that will be introduced for poor families, and whether recovery proceedings will be kept in abeyance pending a humanitarian review of such cases. Honorable Minister. Speaker, sir. The Dayanand Social Security Scheme was launched in 2001 for the purpose of evaluation of Scheme Impact Assessment Survey IA was conducted in the year 2018-2020. However, even after Impact Assessment Survey, it has come to the notice of Department that various beneficiaries have expired and not been found reported to the Department, and as a result, the financial assistance was credited to their bank account. Also, it was observed that in number of cases, the beneficiaries had not withdrawn amount from their banks for a long period of time. In order to ascertain reasons for non-withdrawal and to identify beneficiaries, those who have expired and shifted from their known registered address, and also to weed out such cases, door-to-door survey was being conducted in various phases. The first phase of survey was conducted out from 18/10/2024 to 5th March 2025, wherein initially 10,000 numbers of beneficiaries were found to be either dead or not found at their place of residence. The details are as follows. From North Goa, we found around 4,323, and from South Goa, 5,677. Further, an exercise was also conducted through data analytical cell of Finance Department to identify whether any of the DSSY beneficiaries are involved in trade, business activities such as tourism, having excise license, etc. Further, an exercise was conducted to identify whether the beneficiaries of DSS are availing benefits of any other such schemes of any other department, and also to check whether both the spouses are availing of the benefits. During the above exercise, 4,560 beneficiaries were identified as being involved in trade, business, or availing benefits or more than one scheme. Thus, DSS benefits of 14,560 beneficiaries have been kept on hold, stopped until the further inquiry. Department has also initiated steps for recovery of the amount transferred in their account of the beneficiaries who are identified as dead, expired. Further, this department has issued letters to various banks requesting to refund the amount lying in the accounts of beneficiaries who are identified as dead, which is credited after the death of the beneficiary. By deletion of 14,560 names in the database, the department has created opportunity for addition of new beneficiaries. The department has also done an upper capping of
1,40,000 numbers of beneficiaries of this scheme. The survey of beneficiaries above 80 years was conducted, and we found that 6,976 the beneficiaries were transferred on that. Around 3,907 where the beneficiaries were not traceable and 83 were shifted. The survey of beneficiaries above 75 years of age, the death were found 936 and not traceable 2,726 and shifted 58. The Aadhaar card survey was conducted wherein we found 4,138 were dead, not traceable 6,991 and shifted to 21. So overall, the summation of that death were to the extent of 12,050, not traceable 13,624 and 362, 6 shifted. So overall 26,086 where we found that they were availing the benefits. Further, it is stated that many shifted not traceable cases are restarted on submission of requisite documents. These were temporarily were on hold, and upon submission of required documents to the department, we have restarted this. Regarding the recovery, as per the Grahadar scheme guidelines, the married woman or a husband shall not be in a receipt of benefit under the Dayanand Social Security Scheme rolled out by Directorate of Social Welfare. Both of them at a time cannot avail both the schemes. Either one of the spouse, they have to avail this. And accordingly, those beneficiaries who our husband was identified to be availing benefit under DSS scheme, recovery is initiated against such beneficiaries as and when such beneficiaries approach to the Directorate of Cancellation of the Grahadar scheme. Now this, but still 1 minute. AJ calling attention aside is pertaining to two departments, and Department of Social Welfare आमच्याकडे आसा ते DSSY, Dayanand Samajik Suraksha Yojana, wherein we give 2,000 rupees per person for 60 years senior citizen. बाकीचे widow आसा जर जाय जाल्यार 2,500 per month, and widow having a child who is below 21, the last child below 21 years of age, we give them 4,000 rupees. आणि दिव्यांगाच्यो त्यांच्या दिव्यांगतेच्या percentage of their disability, we give 2,000, 2,500, 3,500. So, हे जे सर्वे कंडक्ट केले आसा पळय न्ही, पहिले कितें जातालें सुरवातेच्या काळान भितर there was no data analytical cell, and wherein we could not merge or identify the beneficiaries having. मंत्री साहेब, हांव फक्त कितें म्हाका जाय तें हांव तुका तूं मागीर उत्तर. एकच मिनिट, I will just clarify one of the terminology that you used, like economically weaker section. We never asked for the certificate EWS because EWS is a certificate. No, I am म्हणून हांव उलयतां. तुवें उत्तर दिलें. It is my duty to. हांव तें मातशें clarify करता की economically weaker section, of course this scheme is meant for lower income group, but certificate as such was not a eligibility criteria. Okay, you can clarify now. Speaker sir, एक गोष्ट हांव क्लॅरिफाय करता आदरणीय मंत्र्याक की I have never said that economical weaker certificate. I have mentioned economical weaker families. Economical weaker families म्हणल्यार ज्यांची फायनान्शियल जो स्टेट जो आसा तो खूप आसा. मागीर तो OBC आसूं, ST आसूं, SC आसूं, जनरल कॅटेगरीक सुद्दां ही जी स्कीम जी आसा ती लागू जाता. म्हजो लक्ष वेधपाचें कारण एक आसा. बरेचशे काही गोष्टी आदरणीय मंत्र्याचे हांवें उत्तर पळयलेलें आसा, पूण एक गोष्ट ज्या वेळाचेर एका घरान म्हणजे घरकार आनी ताजी घरकान दोनायकू बेनिफीट मेळटाली. घरकान जी आसा पळय न्ही ती गृह आधार घेताली आनी घरकार ताका 60 वर्सां जाली नंतर तो DSY तो बेनिफिशियरी आशिल्लो. मध्यंतरी कितें जालें, ज्या वेळाचेर घरकार जेन्ना ह्या संवसारांतल्यान कोसळ्ळो त्या वेळाचेर गृह आधार बेनिफिशियरी जी आसा, जी ताजी बायल जी आशिल्ली, घरकान जी आसा,
ताणी एक अर्ज घेतलो DSS म्हणजे सोशल वेलफेअराक टू अवेल द बेनिफीट ऑफ द DSSSY स्कीम म्हणजेच विडो पेन्शन अवेल करपा खातीर ताणी अर्ज केलो. त्या वेळाचेर डिपार्टमेंटाक कळ्ळें की ताजी गृह आधार ती बायल घेताली आणि हांगसर घुवी घेतालो तिचो घरकार घेतालो. त्या वेळाचेर दोन्ही डिपार्टमेंटाचे कोऑर्डिनेशन असले कारणान वॉट द सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हॅज डन की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान रिकवरी सुरू केली टील देन जो पर्यंत दोगांयचे जे म्हणजे घरकारान घेतिल्लें जे जो पर्यंत तेजो होनोरियम रिकवर जायना तो पर्यंत ताका DDSY विडो पेन्शन मेळपाना. आतां हांगा अत्यंत म्हत्वाचो विशय कितले लिमीट आसा हे इन्कम लिमीट ह्या स्किमी खातीर म्हाका दिसता त्या वेळाचेर एप्लाय केले तर फक्त 24,000 पर इयर. आता 24,000 जे एन्युअल इन्कम आसा तो रिकवरी खंयच्यान रिपेंड करतलो हो प्रश्न चिन्ह आज आमकां सगळ्यांक पडिल्लो आसा. खरं म्हळ्यार कोणाची ही जबाबदारी त्या अधिकाऱ्यांची आशिल्ली. ही जबाबदारी दोन्ही डिपार्टमेंट कोऑर्डिनेशनाचे भितर आशिल्ली. ज्या वेळाचेर सरकाराचे विशयी हे अवेअरनेसूच जालें ना त्या वेळाचेर तांणी मेन्शन केल्लो आसा डेट. दिस इज आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द 18/10/2024 टू 5/3/2025. एक्चुअली ह्यो ज्यो आसात पयलींचे ओल्ड केसीस ज्यो आसात आज एका फॅमिलीचेर इतलो तणाव आयिल्लो आसा ज्या परिस्थितींतल्यान ती वतात तांकां एक वेळचे जेवण जेवपा खातीर ताकद ना. एक आवय म्हजी येवन कडेन रडटा, एक आई म्हजे कडेन येवन रडटा की अकस्मात ज्या वेळाचेर परिस्थिती जेन्ना तकलेचेर जेन्ना डोंगर कोसळटा त्या वेळाचेर अशा वेळाचेर सरकार ही रिकवरी सुरू करता. म्हणजे तिगे टोटल पॅरलायज जाल्ले आसा. म्हजे मागणे कितें आसा? म्हजे मागणे ते कोण आसात किंवा ताजे ना जी विडो आसा पेन्शन धारक जी आसा ते विडो पेन्शनाचे ते रिकवरी जी सुरू केल्ली आसात ती रिकवरी अभेन्सन बीन कितले पयशे आसतले हे नॉर्मली म्हाका दिसता हार्डली जस्ट पीनट्स फॉर द गव्हर्नमेंट. ज्या वेळाचेर सरकार ज्या वेळाचेर 30,000 कोटीचें बजेट जेन्ना मांडटा म्हाका दिसता हे 3 कोटी बीन आसपाक शकता. गरीब लोक ह्या गरीब लोकांची दुःखां पुसपा खातीर सरकार सदांच उलयत आसता. म्हणून ही गरीबाची दुःख जी आसा ती कोसळटा. आमी तांकां एश्युरन्स दितात. काही गोष्टी आमी स्वतःच्या बोल्सांच्यान पेमेंट करून तांची आज आमी रिकवरी क्लियर केल्ली आसात. थोडे जाण जावयांनी तांची कारण पूत आसलो जाल्यार खंय तरी भायर आसता किंवा तो सेपरेट रावता आणि अशे तरेची ही परिस्थिती खूप खालाकीची ह्या सगळ्या फॅमिलीचेर येवन पडिल्ली आसा. म्हणून म्हजो अर्ज कितें आसा हांव सगळ्यांची रिकवरी तुमी करूं नाका अशें म्हणना पण ताजी परिस्थिती अत्यंत बिकट आसा जेंका कोणूच आधार ना ह्या लोकांक आज तेंच्यांनी ती हॅरासमेंट आसतलें किंवा तांकां जो आसा तो बंद करचे रिकवरी आणि त्यांचे ते DDSY जे विडो पेन्शन जे आसा ते सुरू करचो हो म्हजो एक अर्ज आसा. एक दुसरे अत्यंत महत्वाचो विषय म्हाका दिसता हांवें तुज्या डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअराक हो सगळी काही गोष्टी कागाळ पावयलेली आसा. अत्यंत महत्वाचो विषय आज सोशल वेलफेअराचे डिपार्टमेंटात तुगेले फील्ड असिस्टंट जे आसा ते फील्ड असिस्टंट हे नांवा खातीर आसा. ते नांव डेजिग्नेशन जे आसा पळय नांवा खातीर आसा. ते फिल्डाचेर वचून न काम करता आसतना ते थंय ऑफिसान बसून काम करता आणि जी जिवंत आशिल्ल्या मनशाक हे मृत्यू पत्र दिवन म्हणजे डेथ सर्टिफिकेट दिवन मोकळे जाल्ले आसा. ही परिस्थिती आज निर्माण जाल्ली आसा. हेजे सगळे हांवें डिपार्टमेंटाक आज विथ नेम सकट म्हज्या मतदारसंघात हांव सुद्दां शॉक जालो. हांवें तिचेर सिग्नेचर मारलें आसा. लायफ सर्टिफिकेट हांवें दिला. अकस्मात ती म्हज्या दोळे मुखार आयली आणि म्हाका रिपोर्ट येता शी इज डेड. हाव कॅन बी पॉसिबल. म्हणजे मागीर हांवें चवकशी केली. चवकशी केले नंतर कितें आसा ना आमचे कडेन थंय तांच्या प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचपाक खातीर दारान वचपाक खातीर आमकां पयशे कोण दिता. दीस शुड नॉट बी आन्सर. हे जर आन्सर आसतलें एक जर कन्सर्न डिपार्टमेंटाच्या ताणें डायरेक्टरा कडेन उलोवपाक जाय किंवा बाकीचे कोणा कडेन कन्सर्न मंत्री आसा ताजे कडेन उलोवपाक जाय. ही ज्या वेळाचेर उत्तर ज्या वेळाचेर त्या लोकांक जेन्ना कळटलें त्या वेळाचेर आमी कितें सजमपाचें हो दुसरो विशय जावन आसा.
तिसरो विषय वुमन्स अँड चायल्ड डेव्हलपमेंटाक ज्या वेळाचेर इन्कम ज्या वेळाचेर चड आशिल्लें ते तुमी रिकवरी करा. ज्यांचो घो 3 लाखां वयर काम हे घेता पगार घेता ती रिकवरी करा. दॅट आय डोंट हॅव एन ऑब्जेक्शन. पण म्हजे एक मागणी आसा, हाऊसाक मागणी आहा स्पीकर सर, की जे DDSYच्या अंतर्गत विडो पेन्शन किंवा त्यांनी ट्रान्सफर ऑफ पेन्शन मागिल्लें आसत, घोवाचे पेन्शन तिका येवपाक जाय ते मागिल्लें आसत, ती रिकवरी जावची न्ही ही म्हजी हाऊसाक विनंती आसा. Honorable Minister. स्पीकर सर, अश्यो स्किमी खूब आसतल्यो. आयज आमी पळयलें जर जाय जाल्यार एक एलिगेशन आसा की फील्ड असिस्टंट आसा विदाउट गोईंग टू एवरी हाऊस. आमी एकूच पळयता सर, स्पीकर सर, आमी जेन्ना ती सर्वे कंडक्ट केली, द स्कीम वॉज गेटिंग सॅच्युरेटेड. आमकां लिमीट आशिल्लें 1,40,000 बेनिफिशरी गोंयचें पोझिशन घेवन. पूण जेन्ना आमकां 2,000 जे आमी फुडली दिवपाक शकना तेन्ना सर्वे कंडक्ट केलो अँड वी फावंड देर वेर अबाउट ओवर 20,000 बोगस लाभार्थी आशिल्ले आनी तातूंतल्यान तांच्या पूण एक्सपायर जाल्ले फॉर लास्ट 10 years जे एक्सपायर जाल्ले तांच्या अकाउंटाचेर पसून पयशे गेल्ले ते केले ना. We got a recovery to the extent of around 16 crores at a time. Listen, आता कशें आसा, तुमी जेन्ना म्हणलें न्ही की अशे कोण जिते आसा तांकां मेले म्हणून, आमी 25,000 2 केसीस आयिल्ले आसात आमकां हे केल्ल्या. त्यो घरा कडेन तेन्ना गेले, शेजाराक 3 फावटी मारले नंतर शेजारी सांगता आमी ती पळयलीच ना किंवा ती एक्सपायर जाला अशें म्हणून सांगता तेन्ना येता. बट लुकींग एट तुम्ही पळयलें जर जायत 25,000 आमी जेन्ना रिकवरी केली आणि डेथ सोदून काडली आणि तातूंतल्यो 1-2 केसी आयले जर जाय जाल्यार ते पेपराचेर खूब व्हडलो आवाज जालो. आयज प्रत्येक म्हयन्याक आमी जेन्ना पळय 33 crores म्हयन्याक वताले, आयज 24 crores आमचे आयले आसा. आयज मुख्यमंत्र्यान परत एक फावटी बरो अनाउन्समेंट केल्लो आसा. ऑल दीस ओल्ड एज पीपल, सिनियर सिटीजन किंवा विडोज आसात, दे नीड नॉट गो टू एवरी टायम बँक अँड त्या बँकेची तांकां भायर ड्रिवन आउट करतात, भायर घालतात, तुमचे पेन्शन आयले ना. हो एक फावटी ताका म्हणजे समाप्ती केल्ली आसा. तुमकां प्रत्येक म्हयन्याच्या 10 तारखेर वतले, 11 तारखेर निश्चित तुम्ही वचात आणि तातूंतल्यान ते तुम्ही पेन्शन घेवन वचात. परत बँकेन वचपाचे आणि ते ह्युमिलेटींग करून घेवपाचे आता काय ना. हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, कारण एक बरो पायंडा तांणी घाल्ले आसा. जशी सरकारी सेवकांक सॅलरी दर म्हयन्याच्या खंयच्याय अमूक तारखेर मेळटा, तशी ह्या सॅलरी जशें मेळटा ऑटोमॅटीक ट्रान्सफर जातली 10 तारखेर आणि 11 तारखेर कोणूच बँक ऑफिसर तांकां तुमचे पयशे आयले ना म्हणून परत धांवडावन घालचो ना. एक बरो अनाउन्समेंट जाल्लो आसा. यू मस्ट कॉंग्रॅच्युलेट द डिपार्टमेंट फॉर गेटिंग दीस सर्वे डन अँड सेविंग फॉर सच अ बिग अमाउंट. आणि हातूंतल्यान फक्त एकच फावटी रिकवरी न्हय तर म्हयन्याक 4-5 कोटी जे असे वताले तेय काडल्यात. वी हॅव डन रिकन्सिलेशन ऑफ ऑल दीस. आमी जेन्ना एका बँके कडेन दिताले, SBI कडेन आमची एक हे आसताली पॅरंट बँक, आणि ती सगळ्या आमच्या 52 बँक्सां भितर हे घालताली. त्या बँकेतले ते एखादे वेळ त्या हाजेर बेनिफिशराच्या अकाउंटाचेर गेल्या ना गेल्या हे रिकन्सिलेशन जालेच नाशिल्लें. वी गॉट दिस रिकन्सिलेशन डन आणि परत जे बँके कडेन हजारांनी कोटी एक ब्रांची कडेन आशिल्ले ते परत वी गॉट इट बॅक इन आवर ट्रेजरी. सरकाराचे खुबशे पयशे, म्हाका दिसता की शेकड्यांनी कोटी पयशे अशे जे हे वताले ते परत एक फावटी आमी घेतिल्ले आसा. तातूंत भितर एखादे वेळ एक चूक जाता की एखादे जिती आशिल्ली महिला 25,000 भितर 1-2 केसी जाले जर जायत. वी मस्ट अंडरस्टँड दॅट इट इज नॉट बिकॉज द फील्ड असिस्टंट, फील्ड वर्कर्स नॉट डुईंग द जॉब, but the information that they have got after repeated visiting that house that she is not found and they must have done it. ती चूक जाल्ली आसा. परत आयले नंतर सन्मानान तिचे पयले बाकीचे आसात तितके ऑल सच केसेस which were reported that they are alive, they have given this म्हणजे एक म्हणजे ताची सर्टिफिकेट ना तांचे कडेन ते गेल्ले, तेणी 3 वर्सां सर्टिफिकेट दिली ना म्हणून ते विजिटाक गेले. तांचे सगळ्यांचे सन्मानान ते पयशे तितके दिल्ले आसात. वी हॅव नॉट स्टार्टेड फ्रॉम दॅट डे ऑनवर्ड्स, बट वी हॅव स्टार्टेड ऑल देअर पयलींचे पेंडन्सी आसा तितके केल्ले आसात. ऑल सच केसीस हांव आमचे स्पीकर सर, ऑनरेबल MLAन एक बरो विशय काडलेलो आसा. वी नीड टू हेल्प देम आउट. ऑल सच केसीस which cannot repay अशें हें आसात. वी वील सेंड आवर फील्ड असिस्टंट्स आणि कोणाकय आसा जर जायत, इफ दे रिपोर्ट टू अस, वी वील तांचे एनालिसीस करतले फायनान्शियल कंडिशन. हय
आयज एक नंबर दिल्लो आसा कोणाय खंयचे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतले तांणी सगळ्यांनी आमकां जर परत डेटा दिलो जर जायत जाल्यार दीज आर दी एप्लिकंट्स हू कॅनॉट रिपे दीस मनी. We will analyze the financial status of that applicant. I think and all of them will say they will not pay. See, सगळे मुटले कोण मुटले हारी करू जात म्हणून. Please speak one at a time. No, his request should not be considered or considered. Correct it, consider it. So We I will think consider once analyzing again, the financial status. We will consider, we will find out. So till then, will you keep it in abeyance? Till then, will you keep the recovery in abeyance? Till No, then- that is what, we will not recover further. So you'll keep it in abeyance? We will keep it in abeyance. Again, resurvey of such cases will be, म्हणजे तांकां sympathetically we will waive off all such. No, Speaker sir, आसा की त्यांचो इन्कम वाडलो आनी हे सगळें त्यांनी एक मुद्दो सारको हे केला पळय न्ही तो एक स्पीकर सर आमचें म्हणणें जेणी लायफ सर्टिफिकेट दिल्या ओके आणि इन्कम सर्टिफिकेट सबमीट केला त्याचे पैसे तो कोणाचेच बंद दवरचो ना सगळ्यांचे पैसे चालू That is clear. ते चालू झाले आता त्याची रिकवरी कोणाची केल्या रिकवरी तो म्हणटा तशी म्हणजे चूक म्हाका दिसता एकट्याची सुद्धा रिकवरी अशी जावंक ना की बाबा ज्याचे इन्कम कमी आसा आनी आमी रिकवरी सुरू केली अशी केसीस ना केसीस खंयची रिकवरीची आसा साधे simple. ए राव मरे राव हांव मुद्दो मांडटा परत दोतोर कितें जालें आज गृह आधार पळय म्हणजे दोन्ही कडेन दोन्ही डिपार्टमेंटा म्हागेलें रिजोल्युशन आहा गृह आधारूय अवेल करताले आणि तिचो घो जो आसा पळय न्ही तो DDF 60 इयर्स कळ्ळें. बेनिफीट अवेल करताले आज कालांतरान कितें जालें तिचो घो कौसलो नंतर ती गृह आधार जे आसा पळय न्ही तेणे ट्रान्सफर मागले DDSY. So at that time, what the social welfare officers has query कितें काढली की ती थंय घेताले आनी तिचो हांगाय घो घेतालो म्हणजे डबल पेन्शन ते जाल्ले म्हणजे Speaker ती sir. जो आज बघा. रिकवरी कितें 2.5 लाख 3 लाख 1.5 लाख स्पीकर हे सर जातले आसा ह्यो केसीस कळ्ळी म्हाका ताचे ते म्हणणे असले की ज्यांच्या 60 वर्सां वयर मिस्टर आशिल्लो तो दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना घेतालो आनी ही गृह आधार घेतालो अश्यो ज्यो केसीस आशिल्ल्यो आनी आज ताचो जर मिस्टर एक्सपायर्ड जाला जाल्यार ताका ते पयशे जे आसा पळय सरकार माफ करतले ही म्हजी मागणी सरकार माफ करतले आनी तिका रिस्टार्ट करपाचें. तिका जे आहा पळय न्ही त्यांनी जशें आमच्या मंत्र्यान सांगला तिजी गृह आधारी चालू उरतली भुरगे तिका जर 21 वर्साच्या सकयल That is okay. That is the ती true चालू process. उरतली आनी ताका ही दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना जी मेळपाक जाय 2000 रुपया ते चालू ते बंद जाले ते सुरू करचे तो बंद जाल्यार त्यो केसीस काडटा आमी आनी त्यो चालू दवरता हय विडो पेन्शन विडो पेन्शनाच्यो ओके रेस्ट ऑल जे सांगता पळय न्ही ऐक स्पीकर सर एकूच बाकीचे जे सांगता पळय न्ही तो इन्कम लिमीट बार्राचे लिमीट हे जे सांगतालो पळय न्ही स्पीकर सर आपुणूच पंचायती कडेन वयता आनी म्हाजें इन्कम कितलें आसा हें आमी सर्टिफाय करता आमी पंचायतीक सांगता एकदां पंचायत म्हणटा म्हाजें कांयच ना म्हणटकीर म्हाजें इन्कम तूं 24,000च्या सकयल घाल किंवा 10,000 बरें 12,000 बरें आनी ते दिता त्या ती म्हाजें बार असलें जाल्यार हांवें सांगूंक जाय म्हाजें बार आसा म्हणून तो ते सांगता ओके त्या ती आतां ते सगळें कशें आहा डेटा हेजेर मेळ्ळा म्हणून पण अशा पद्दतीन जर आसत जाल्यार केस टू केस बेसीस तेंच्यांनी मिनिस्टरा कडेन दिवच्यो किंवा डिपार्टमेंटाक दिवच्यो डिपार्टमेंटान नंबरूय दिला एक युनिफॉर्म जो आमी म्हटलो एक युनिफॉर्म जो गोविंद बाब गावडेन सांगलो एक्सपायर्ड जाल्ली अशी जी आसा युनिफॉर्म तुझे म्हणणे एकूय केस तशी उरची ना वी विल डायरेक्टली तेची चालू करता आमी डायरेक्टली चालू करता आणि हेजो इन्कम लिमीट आमी 24,000चेर व्हेला आता इन्कम लिमीट 24,000 त्याने आपलं सर्टिफाय करून 24,000चेर दिवचो आता वयर व्हेला सॉरी आता 1.5 लाख गेला आता 1.5 लाख बार असले सुद्धा जाल्यार थोड्या जाणांक 1.5 लाख मेळना बार्रार त्या त्याच्याने आपलं 1.5 लाखाचो इन्कम दिवचो आमी चालू करता We will now take the general discussion on the budget for the year 2026-27. General discussion on the budget. Yellow. General discussion on the budget. Start. In the reply which the Honorable Minister gave, I think there's a mistake. Please look at paragraph 5. General discussion on the budget. You have said during the above exercise, 4560 beneficiaries were identified. But you have said that 14,560 beneficiaries have been kept on. Previously, is it on the clarity? Wednesday Vegas. Other than that, No. trade, the Wednesday Vegas. total अभियान दोले. Okay. Wednesday Vegas. दुसरं Honorable member. गव्हर्नमेंट सर्वंटाचे Wednesday Vegas. पावस आसा पळय न्ही ते थोड्या नोकरेन आशिल्ले तांकांय आशिल्ले अजून हांव एक अपील करता इफ एनी ऑक्युलर विजनाचे फॉरेस्ट केले तसे एनालिटिक डेटा एनालिटिक्स केला स्पीकर सर आणि 4,50 60
लोकांक काढल्या कित्याक तेजे बिल 2,000 रुपया वयर येताले आता त्या घरात कितले लोक रावताले ते काय पळयना आनी आता ऑनरेबल सीएमान सांगला की आपण पळयता आमी ताका लोकांक परतून ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हाडटा कित्याक डेटा एनालिसीस करून ते काडलेले जशें ऑक्युलर विजन आमची मिनिस्टर आसली हांगा पयलीं ऑक्युलर विजनाक सगळें नॅशनल कव्हर We are taking the करून general discussion on the budget. There is one observation. Many of these schemes are used as election vote catching technique. I'll just give you figures. कित्याक जाणा हे सगळें करेक्ट केन्ना जावंक जाय आसलें सरकार तुमच्या दारी वता पळय तेन्ना तुमी तांकां सांगूंक जाय आसलें हें तुमी केलें ना आतां पळय कशें स्पीकर सर एक मिनिट महाराष्ट्रान लाडकी बहीण हे व्हेरिफिकेशन जालें आनी तातूंत 165 crores रिकवर केले दिल्लीन 60,000 बेनिफिशरी इनएलिजिबल जाले म्हळ्यार इलेक्शनाची पयली स्कीम केली लोकांची मतां घेतली आनी मागीर तांकां इनएलिजिबल केले पंजाबाक 1 लाख इनएलिजिबल पेन्शन बेनिफिशरी जाले आम्ही स्वीकार आम्ही असे काय करू ना आम्ही असा ते चालू दवरलेले आसा वयल्यान आम्ही सगळे डॉक्युमेंट हाड ताका कशें आहा आनी वेगळे दाखोवपाक डॉक्युमेंट हाड एक दिता पयशे Honorable Chief Minister has given clarification on the same. डॉक्युमेंट दी म्हणजे आम्ही एकदा चालू करता दिस इज क्रॉस टॉक आय एम ऑन माय फीट स्पीकर सर आम्ही इलेक्शनान वता आता आम्ही व्हडले काय अनाउन्समेंट केले ना इलेक्शनान वता तेन्ना जे पळय सरकारी नोकरी नाशिल्ले जावं बाकीचे तांच्योच काडलेले आसात गरीब आसा तांची काडली ना मंत्री मंत्री विषय सोंपलो. मंत्री येदी व्हडली वस्त ल्हान करता मुखेलमंत्र्यांचे अश्युरन्स दिला ते सादे अश्युरन्स न्ही ते बरे पॉवरफुल अश्युरन्स ताणें कितें म्हणलां की बायल घोव घेताली घोव गेलो बायल आहा घोवाच्या बायलेक दिता अश्यो कितल्यो केसी आसतल्यो आनी कितले ताजेर फंडाचो प्रेशर येतलो पळय तुजेय बी रिकवरी जाल्या गेल्या वर्साचो टायम्स ऑफ इंडिया म्हणटा 39 कोटी रिकवर जाल्या म्हणून हांव नकळो कितें फिगर तो बट ड्युरिंग द इलेक्शन इयर आम्ही अशें करपाचें नासता इट्स नॉट अबाउट इलेक्शन बट वी हॅव शोन that it is not a election. आमचो प्रोपोगंडा असता इलेक्शन न्ही तू म्हाका आयसाक लागलो तू इलेक्शन इयर म्हण नाका हेच म्हाका तू म्हणिल्लें जाय आशिल्लें बिकॉज सर हांव हाडटा हे कित्याक की तुमी इलेक्शन इयरान हे करतात कित्याक करता आनी मुखेलमंत्री व्हडल्यो व्हडल्यो आश्वासनां कित्याक दिता ही कांय करपाचो ना तो सीएजीचे फायंडींग आहा स्पीकर सर टेन्स ऑफ थाउजंड्स ऑफ इनएलिजिबल बेनिफिशरीज रिसिविंग वेलफेअर पेमेंट्स बिहाराक ऐकात इलेक्शनाचे पयलीं दिल्ले पळय हजारांनी दादल्यांनी स्पीकर सर एक मिनिट बिहार दादल्यांनी बायलांच्यो बेनिफिट घेतल्यो बायलांक बेनिफिट आसलो दादल्यांनी घेतलो बायलांचें नांव लाव बिहाराक जाल्ले आहा रिपोर्ट आम्ही डीएसएस आणि गृह आधाराचे रोलोया वी आर नॉट गोइंग दिस इज अ ट्रेंड ओ बीजेपीचा ट्रेंड Other states बसून घ्या. गणेश बोरकर. स्पीकर सर तेका नाका जाल्यार गुणोवन हाडटा तो असं तेका सवय जाल्ली गणेश बोरकर, big quick. जशें मुखेलमंत्र्यान सांगले की केस टू केस हे करतले आता स्पीकर सर हितून कितें जातलें जाणा हितून झुजा जातली हांव डिमांड करता की इकॉनॉमिकली जो वर्नेबल फॅमिली आसा ते नोटिफाय करा तेंकाच हे करा केस टू केस आणि 40 मतदारसंघात करा अरे जो नीरे. waiver आसा ऐक पहिलो विषय कोविंदान सांगलो तो फायनल इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन दिया आयज कशें जाल्लें आसा स्पीकर सर आयज खूब जाण गरीब जे आयज लोक आसा तेंचेर हो प्रेशर येयल्लो आसा विथ इंटरेस्ट भरपाचे तेंचे कडेन ना पयसो उलयला ऑलरेडी सांगला मरे सीएम ना मात केस टू केस म्हणटा सो हेजो जो हे आसा प्रोविजन आयकून घेयात ऑनरेबल मेंबर रिकवरीची लेटर आयल्यात तांकांच वन टाइम वेवर टू द वनरेबल फॅमिली फक्त रिकवरीची लेटर आयल्यात तांचे फायनान्शियल स्टेटस पळोवन करतले थँक्यू the house is adjourned till 4:30.